गोंय सरकारची ही जी दीन दयाळ डी डी एस एस वाय स्कीम जी आसा ती गेल्या सप्टेंबरान सुरू जावन आतां एक वर्स एक म्हयनो जालो. अजून पर्यंत जवळजवळ 1,75,000 लोकांनी कार्ड्स एप्लाय केल्या. पोरू 2,25,000 कार्ड जाल्ली तेन्ना अजून पर्यंत 50,000 ते 60,000 लोकांनी रिन्युअल करूंक ना. आनी नवे जे लोक आसा अपेक्षा जवळजवळ 3,00,000 गोंयचे लोक 5 वर्सां वयर रावपी तांकां ही येवजण आसल्या कारणामुळे अजून जवळजवळ म्हज्या हिशोबान 1,10,00,000 तरी पॉप्युलेशन कवर जावंक जाय आनी आमची 3,00,000 कार्ड तरी जावंक जाय. सो आमची सरकारच्या वतीन आनी हांव म्हज्या वैयक्तीक वतीन आमी सगळ्या गांव पर्यंत पळोवपाक जाय अश्यो मिटिंग्यो घेतात आनी सुरू केल्ली आसा. ऑनरेबल मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर श्री मनोहर पर्रिकरान हातूंत ही येवजण बरी जावची हे खातीर म्हाकाय सांगलां की प्रत्येकाका मिटींग घेवन MLA मिनिस्टरा कडच्यान लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर तांचे ज्यो येवजण तांकां सांगचें आनी ताणें कार्डां आपली वेवस्थीत करून हो फायदो घेवचो. कसली येवजण जी आसा सरकारची ती शेगवट पर्यंत पावना पूण पावोवची ह्या खातीर ही आमची खूब मुख्य प्रयत्न आसा. सगळ्यांनी कार्ड्स करप काय ही येवजण जी तुमी करीत पयशेच जर गोंयानूच न्ही देशाभर अशी येवजण खंयच ना. म्हणटकूच ही जी 447 जे रोग आसा तातूंत ऑपरेशन्स आनी बीन ऑपरेशन्स ती आसा ती जवळजवळ 40 हॉस्पिटलां गोंयभर आनी गोंयच्या भायर आमी हातूंत कवर केल्ली आसा. तातूंत 200 रुपया तुमी रजिस्ट्रेशन फी भरप ते 3 मनशांक 2,50,000 पॉलिसी तयार जाता कार्डाचे ही फ्लोटर पॉलिसी आनी 300 रुपया भरतकूच मोर देन 4 लोकांक 4,00,000 तुजो इन्शुरंस कवर जाता. आतां पॅकेजीस ज्यो आसा ही प्रत्येक हॉस्पिटलांनी पॅकेजीस आसता तेन्ना म्हजें लोकांक म्हणणें की प्रत्येक जाणांनी दुवें जातकूच धांवपाची गरज ना ताजे पयलींच कार्ड करचें. आनी ही येवजण अशी आसा की तुका रोग आशिल्ले सुद्दां एग्जिस्टींग डिजीज म्हणटा ताका ते कवर जाता. तेन्ना प्रत्येक टोल फ्रीचेर तांणी चवकशी करची खंय खंय ऑपरेशन्स जाता खंयच्या खंयच्या जवळजवळ हॉस्पिटलांत आनी त्या हॉस्पिटलांत वचून ताजो फायदो घेवचो.